येवकार हांव जवाहर सुरवेक आयच्यो हेडलायन्स। नावेलीच्या राष्ट्रीय महामार्गार फोंडकुलांचो सांवार, संबंधितांक कागाळी आनी विनवणी करून वाजेले लोक, कंत्राटदार आनी सरकारी अधिकाऱ्यांक कोर्टात व्हरपाची चल्ल्या तयारी, होच एक निमणो उपाय म्हणटात थळावे। मयां दिवचले रस्त्या कुशीक भाजी फळां विकपी थारू येतात अपघातांक जबाबदार, कोरोनाच्या काळात थळाव्या विक्रेत्यांचेर संक्रांत, कायदेशीर वेव्हार करप्यांनी कशें भरप पोट, समाज वावुरपी संतोष कुमार सावंताचो प्रस्न। गोंयांत 1 ते 5 सप्टेंबरा मजगती घोग्यांनी पडू येता पावस, हवामान खात्याचो अदमास। हे मजगती 24 ते 30 डिग्री सेल्सियस उरतलें तापमान। आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान। सुरवेकच गोंयच्या रस्त्यांचे स्कॅनिंग। आदल्या काळात तळयो फक्त दोंगरांच्या तळाक पळोवपाक मेळटाल्यो, त्यो नितळ उदकाच्यो, पण भौशीक बांदकाम खात्याचे कृपेन हालींसरा रस्त्यांचेर रंगीत तळयो पळोवपाक मेळटात। फोंड्याच्या कुर्टी चिरपुटे वाठारांत गेले जाल्यार अश्यो तळयो हमखास पळोवपाक मेळटात, फकत त्यो रस्त्याच्या मदीं आसात इतलेंच। तशी ही तळीच, पूण पळोवप्यांचे सोयी खातीर आमी तेका रस्त्या वयले फोंड म्हणुया। पूण केदें म्हणून व्हडले फोंड? येदे म्हणून फोंड रस्त्यार आसतात? फोंडे म्हालांतले दीपनगर, जिगडीमळ, कुर्टी ह्या वाठारांत दूद डेरी मेरेन ते पळोवपाक मेळटात। जे तरेन वाहनां चलोवप्यांक ती चलोवची पडटात ते पळयल्यार हांगा सरकार नांवाची यंत्रणा अस्तित्वांत आसा काय ना होच दुबाव येता। आमी न्हय, लोकच तशे उलयतात। इतना हालत खराब है, कोई गाड़ी पलटी हो जाएगा, एक्सीडेंट हो जाएगा, नुकसान हो जाएगा। गवर्नमेंट को चाहिए इस रोड को कुछ ना कुछ एटलीस्ट रिपेयर तो करना चाहिए। मिट्टी डाल के या कुछ भी, पानी भरा रहता है, आने जाने वाले सब परेशान होते हैं। ओके, कब से खराब है हालत? बहुत दिन हो गए, हालत देखने से पता चलता है कितना दिन से खराब है। गोवा 365 खातीर कुर्टी फोंडेच्यान कृष्णा नायक। रोड टॅक्स भरपी लोकांनी फोंडकुलां सयत रस्ते मागोवंक नासले। मागिनासतना दिल्ल्या पावलार दिल्ल्या फोंडकुलांक गोंयकार आतां खऱ्यांनीच बेजारल्यात। कंत्राटदार आनी PWD अधिकाऱ्यांचेर लोक आतां इतले तिडकल्यात की नाविलकारांनी तांकां सरळ कोर्टात खेचपाची तयारी दवरल्या। ही पळयात नावेली मडगांव कारवार हायवेची अवस्था। हाका रस्तो कित्याक म्हणप हो एक प्रश्नच। गाडयो कायद्यान चलोवपाक मेळनात। लेफ्ट सायड रायट सायड अशें कितें हांगा उरोकूच ना। फोंड चुकोवपाक वाहन चालक खंयच्या खंय वयतात, खंयसूनय गाडयो धांवडटात, ओवरटेक करतात। कागाळी करून, निवेदनां भेटोवन, प्रतिक्रिया दिवन पळयल्यो, संबंदीत अधिकारी सरकारी खातें सुदारपाक तयार नात। शेवटाक लोकांचेर कोर्टात वचपाची पाळी आयल्या। सावियोल ऑफिस एक्शन प्लॅन सांगता, आयकात ताका। तुवें चोयल्यार जाल्यार फाटल्यान रोड आहा ते चोय, ते रोडार येसतना कितले मुइंजा ओरोस जाली, ते प्रॉब्लम रस्त्याचेर इतले होंड पडले आनी सिट्युएशन इतलें बॅड आहा, ते वचपाक त्रास, लोकां मोटरसायकलान वयताय तांकांय त्रास, कोण दुयेंत आहाय तांकां प्रॉब्लम आहा जाल्यार थिंगान कोणाक व्हरपा न्हू, गाडयेकूय त्रास। पयलीं तेमी होंड पडले, थोडो पॅचअप केलो, ते पॅचअप गेले, मागीर काडली तेमी माती गायल्ली, ती माती गेली आनी तेमी कॉन्क्रिटींग केलां, तें कॉन्क्रिटींगूय गेलां। आनी तुवें हो धाकटोसो पॅच चोयल जाल्यार पयलीं सद्या कॉन्ट्रॅक्टरा कित्या तेणें करपा जाय आसलें म्हाका खबर ना। आनी PWD कितकोन इन्स्पेक्शन कोता आनी तेंगे कितकोन पयशे रिलीज कोता तेंय खबर ना। आनी आमकां फकत एकूच उपाय आहा, गव्हर्मेंटाक पेटिशन कोण कांयच फायद ना, डायरेक्ट हायकोर्टान पेटिशन फायन करपाचें, कॉन्ट्रॅक्टरार दिवपाचें आनी PWD ऑफिशियल्साचेर केस फायल कोन्न तांकां अकाउंटेबल करपा पडटलें। कित्याक हिंग कोणा एक्सिडंट जालो, पडलो, गाडये मार लागतले, लोक व्हरना तांकांय त्रास, एम्ब्युलन्सान वयताय तांकांय त्रास। तुमी हो तो रोड चोयलो, तुमी कोटोले हे रोडाक येतात कितें आसता। एक्सिडेंट खूब जाल्या थिंगा, एक्सिडंट खूब जातल्या, एक्सिडंट जाला आनी ते वचपाकूय लोकांक इतली डिफिकल्टी आहा, तुका इम्पॉसिबल ते क्रॉस जावपाक। आनी होंडान तर उदो बोले, मातशें पावस येयलो आनी ते होंडान तर उदो आहा, मोटरसायकल वयताय तांकां आनी चान्सू ना एस्केप जावपाक। ओके, तुम्ही हायकोर्टा पिटिशन फायल 100% हायकोर्टान पेटिशन फायल कोतले, हे इमिजिएटली हे तो रोड रेक्टिफाय कोनाय आमी हायकोर्टान हुंय पूण पेटिशन फायल कोतले एगेन्स्ट द कॉन्ट्रॅक्टर एंड एगेन्स्ट द PWD ऑफिशियल।
परतून एक फाट आज आमी तुमकां परते जो नावेली साकून मडगांव साकून नावेली साकून जो कारवार रोड वयता ह्या रोडाची हायवेची आज कितली दैन जाली ती पळय. हो जो रोड आसा हो कोट्यान रुपयाचो रोड आसा. हेजे फाटल्यान तेणी जेन्ना हो पिड्ड्यार जालो कॉन्ट्रॅक्टरान जेन्ना हो वॉटमिक्स केलो तेज फाटल्यान एकच पावसाक हो रोड गेलो आनी हो रोड वयतरेक तेणी हांगा एक पॅच मारले, माती घातली, तेज फाटल्यान बेत घातलो तरी पूण हो रोड उरला. गोवा 365 खातीर नावेल साकून रमेश नायक रावत. आता घेऊया एक लहानसं विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. रस्त्या कुशीक बसून परवानगी बगर सामान विकपाचे प्रकार वाडपाक लागल्यात. ह्या प्रकाराक लागून येरादारीक आडखळी निर्माण जाताच ते भायर थंयचे गर्देक लागून अपघातय जाव येतात. ही गजाल मतींत दवरून प्रशासनान ह्या व्यापाऱ्यांक दुसरी कडेन सुवात दिवपाची मागणी जावपाक लागल्या. गोंयकार वेपाऱ्यांकूच दुसरे कडेन सुवात दिवची. दिवचले पाजीर सरवण वचपाच्या रस्त्या कुशीक तशेंच मया रस्त्या कुशीक लोक सामान विकपाक बशिल्ले दिश्टी पडटात. हे वेपाऱ्यांक दुसरी कडेन शिफ्ट करतना गोंयकारांचोच विचार जावचो अशें संतोष सावंत सांगता. आतांच्या सरकाराक हांव रिक्वेस्ट करूंक सोदतां, बारीक पळोवंक जेन्ना आमच्या मतदारसंघान जेन्ना बिचोले प्लस सरवणा वयता आसतना ते सुद्दां थंयसर सुद्दां लोक भायर मेन रोडाक हायवेक रावता थंयसर आनी जेन्ना पळय मनशाक जेन्ना एवेलेबिलिटी सारकी जाग्यार मेळटा किंवा इजी मेळटा पळय थंयसर लोक आपले स्कुटरी गाडयो उब्यो करतात आनी परचेस करूंक वयता. हें खंयसर तरी बंद जावपाक जाय. नाजाल्यार सरकारान तांकां एक आयडेंटिफाय करूंक जाय जागो आनी तांकां थंय जागो दिवन थंयसर कितें आसा तें तांकां एवेलेबिलिटी करूंक जाय आनी ते बीन लोकल मनशांक आमच्या गोंयकारांक आनी आमच्या ते पंचायतीच्या त्या लोकांक थंयसर ती एवेलेबिलिटी जाग्याची करून दिवपाक जाय आनी तेंच्यांनी थंयसर तो धंदो करचो. पळय सद्या जे पळय चल्लां पॅन्डेमिकाच्या टायमांच्यान जवळ जवळ आतां 2 वर्सां जात येयली. सगळे जी मार्केट ओरिजिनल जी मार्केटां आसा पळय ती कंप्लीट बंद आसलेली. आतां कितें तरी स्टार्ट जाल्लेली आसा आनी हे जे मार्केटांत बसतात पळय ते आमचे लोकल लोक, आमचे गांववाले आसतले किंवा आमचे गोंयकार आसतले. आणि जे पळय सध्या चल्लां पळय आफ्टर पॅन्डेमिक जर पळयल्यार जाल्यार खूब त्या हिशोबान खूपच पर्संटेज वाडलेली आसा. आमी आतां जर पळोवंक वचत जर मयाचे आमी पंचायतीचे जर म्हटलें फ्रॉम झाटेक्याची फॅक्टरी ते आमी मया एंट्री करता. NSPचो जो गेट आसा पळय थंयच्यान आमची मयाची बॉर्डर चालू जाता. थंयसर ते देवतीक जर पळयशीत जाल्यार आमचे गोंयकार सोडूनच घाल, हे भायले लोक थंयसर फ्रुट्स घेवन बसलेले असतात. आमची गोंयकारांची शॉपां हांगासर मार्केटान आसा तांकां थंय गिरायक जाणांनी हे रस्त्यार बसून हांगासर धंदो करतात आनी आमचे लोक थंयसर कितें जाता प्रॉब्लम बाजारान वयचे पेक्षा थंयसरूच उबे रावन गाडयो उबे करता हे करता. जेन्ना पळय ही रहदारीक सुद्दां खूब हे डेंजरस बारीक पळोवंक जाल्यार इट इज डेंजरस फॉर द हेल्थ किंवा दुसरेच एक्सिडंट जावंक शकता. पूण कितें जायत खंयच्या टायमार ते नेम ना. गोवा 365 खातीर मयेच्यान महेश कोवेकार. मस्ती करता तेचेर आवय बापूय बडी मारताच. मायकल दुसऱ्याच्या मतदारसंघात वचून मस्ती करता. तेणें आपलोच मतदारसंघ घट करचो. साळगांवचो आदलो आमदार दिलीप परुळेकार मागता. परुळेकार आनी ताचो भाजपांतलो वांगडी मायकल लोबो हांचे मदीं मधूर नातें उरोंक ना. ही वस्तुस्थिती सगळ्यांक खबर आसा. दयानंद मांद्रेकारा उपरांत आतां दिलीप परुळेकारानय मायकलाचेर तो शेजारच्या मतदारसंघात हस्तक्षेप करता असो आरोप केला. दिलीप परुळेकार म्हणटा मायकलाक कळंगुटे भाजपाची तिकीट दिल्ल्यान आनी मजत केल्ल्यान तो जिखिल्लो. ताणें आपलोच मतदारसंघ घट करचो. हेरांच्या मतदारसंघात नाक खुपसूचे न्हू. दुसऱ्याक हाडून मायकल दुसऱ्याच्या मतदारसंघात जे कितें करता ते पक्ष सोसून घेवचो ना. ताच्या विरोधात हायकमांडा मेरेन साबार कागाळी पावल्यात. परुळेकारान सांगलें, आयकात. पार्टी हांवेनूच कंप्लेन करपाची करना. पार्टीन आमची ज्यो मिटिंगी आसता पळय त्या वेळार सदीत पार्टीचे सगळे बाकीचे जे सिनियर कार्यकर्ते आहा ते सगळे कंप्लेन करीत आसता. हांव विकेन म्हणजे बरें काम करता जाल्यार बरें आसा, वायट काम कशें कोणाक तरी दुसऱ्याक घेवन तुका कॅन्डिडेट करता तूं काम कर अशें म्हणूंक शकना न्ही. ते करतलो जाल्यार पार्टी करतली न्ही. पार्टीचे लिडर आहा आमचे न्हू ते करतले न्हू. तेजे कंप्लेन हांगाच न्ही ऑल ओवर बार्देस तालुक्यान पावल्ले आहा. तुमकांय खबर आसतली. इज इंटरफियरिंग इन सालिगांव, शिवोले, म्हापसा, आल्दोना ह्या सगळ्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा पळय थंयसर तो इंटरफियरन्स आपले दाखयता करता. सो पार्टी नोज अबाउट दॅट आनी जस्ट वील वेट आनी वॉच पार्टी कितें एक्शन घेता पळय ती. मस्ती करता त्या भुरग्याचेर आवय बापूय बडी मारतात. सो केन्ना तरी बडी बसतली. हें खरेंच आसा. काळ्या दगडा वयरची रेश म्हणटा पळय तशी. मस्ती उपकारना न्ही. मस्ती जाली काय मनशाक मन मारलो काय
मस्ती जाता अशी जाता मस्ती म्हळ्यार कित्याक बायकल लोक मस्ती करतात. हय ऑफकोर्स ताका निवडून दिला लोकांनी न्ही. साळगांव हितूर आमच्या कुळमोटी मतदारसंघांनी ताका तिकेट दिवन ताका निवडून दिलो. तो निवडून येयलो पळय तिकेट बीजेपीन दिल्या म्हणून निवडून येयलो न्ही. नाजाल्यार खंय येतलो आसलो इतक्या वर्सां खंय आसलो. ताका पक्षान तिकेट दिली, ताका मदत केली म्हणून तो निवडून येयलो. आतां तुका दिला, तूं तुजो मतदारसंघ घट कर, तुज्या मतदारसंघान काम कर. तूं हांगर थंय लक्ष घालपाची गरज ना. हांगा थंय लक्ष घालतले आसा पळय ते आदी आमचे लिडर्स आहात न्ही. आमचे CM आसा, आमचे संघटन मंत्री आहा, आमचे पक्षाचे अध्यक्ष आहा, सगळे आहा. ते पळयतले. तुका कित्याक बाकीचे सगळे गोश्टी अशें इतकेंच म्हाजें म्हणणें. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान अमर चावरिया. परतून एक व्यावसायिक विसव. विसव उपरांत परतून एकदां पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. गोंयांत 1 ते 5 सप्टेंबरा मजगतीं घोग्यांनी पावस पडूं येता. हवामान खात्याचो अदमास. कांय सुवातांनी कमी चड प्रमाणांत तो झडटलो. हे मजगतीं चडांत चड 30 जाल्यार उण्यांत उणें 24 डिग्री सेल्सियस तापमान उरूं येता. 5 सप्टेंबरा मेरेन दर्यादेग वाठारांत वराक 40 ते 50 किलोमीटर ह्या वेगान वारो घोळटलो. वाऱ्याचो वेग वराक 60 किलोमीटर जावं येता. दर्या खुबळटलो देखून नुस्तें मारप्यांनी खोल दर्यांत बोटी सोडच्यो न्हय अशी शिटकावणी हवामान खात्यान दिल्या. Namaskar. What you see on screen is the day-wise rainfall value for this particular monsoon season starting from the 1st of June up to 1st of September, that is today. तो हम इसमें देख सकते हैं फ्रॉम अराउंड 28 अगस्त से जो रेनफॉल है, मानसून एक्टिविटी जो है उसके नॉर्मल रेंज में है, नॉर्मल वैल्यू के करीब, नहीं तो उससे ज़्यादा रिकॉर्ड हो रहा है. और इसके कारण है एक लो प्रेशर एरिया जो फॉर्म हुआ था नियर बे ऑफ बंगाल और उसका मूवमेंट हुआ था. तो उसके कारण मानसून एक्टिविटी कंपैरेटिवली हायर रहा पिछले 4 से 5 दिनों में. अगर उसके पहले के 4 हफ्ते को हम देखेंगे, पूरे 4 हफ्ते को देखेंगे तो करीब 2 या 3 बार डेली रेनफॉल जो है नॉर्मल वैल्यू, उस दिन के नॉर्मल वैल्यू के आसपास, नहीं तो उससे ज़्यादा हुआ. तो इन शॉर्ट स्लाइट रिवाइवल ऑफ मानसून हैज़ टेकन प्लेस आफ्टर 28 ऑफ अगस्त. और अभी कल यानी कि पास्ट 24 आवर्स में जितना हमें रेनफॉल मिला उसके बारे में हम देखेंगे तो पणजी में सबसे ज़्यादा मिला, 41 mm/cm रेनफॉल हुआ. सेकेंड था कानकोना से रिपोर्ट जो था 35 mm, वालपोई से भी 33 mm मिला. तो ये थे सिग्निफिकेंट रेनफॉल पास्ट 24 आवर्स में. और अगर आने वाले दिनों के वेदर के बारे में बोलेंगे तो आज के दिन एक सिस्टम जो सिग्निफिकेंट है गोवा के लिए भी वेदर देने के लिए, वो है एक सर्कुलेशन है जो साउथ गुजरात के नाइबरहुड में है. और उसके कारण गोवा के जो विंड्स हैं, गोवा के ऊपर एटमॉस्फेयर में जो विंड्स है वो सी साइड से वेस्टर्ली विंड्स है और उसका स्ट्रेंथ भी थोड़ा सा बड़ा है कंपेयरिंग टू पास्ट वीक. तो उसके कारण आज एक्सपेक्ट कर रहे हैं हम गोवा के ऊपर एक या 2 जगह पे हेवी रेनफॉल, यानी कि रेनफॉल एक्सीडिंग 64 mm इन 24 आवर्स. ऐसे हेवी रेनफॉल 1 या 2 जगह पे गोवा के ऊपर होने के चांसेस है इन 24 आवर्स में. जो 24 आवर अभी चल रहा है 8:30 AM ऑफ 1 सितंबर टू 8:30 AM ऑफ 2 सितंबर, रेनफॉल होने के, हेवी रेनफॉल होने के चांसेस है गोवा के ऊपर. और इसके अलावा अभी देयर इज पॉसिबिलिटी, अभी हमारे जो न्यूमेरिकल वेदर प्रेडिक्शन मॉडल्स हैं दे आर इंडिकेटिंग दैट फ्रॉम अराउंड 5th सितंबर रेनफॉल एक्टिविटी और भी बढ़ने के चांसेस है, क्योंकि बाय अराउंड 5th and 6th देयर इज अ सर्कुलेशन और वीक लो प्रेशर एरिया दैट इज लाइकली टू फॉर्म ओवर आंध्रा ओडिशा कोस्ट. जब वो सिस्टम फॉर्म होगा तो फ्रॉम अराउंड 5th सितंबर गोवा के ऊपर रेनफॉल एक्टिविटी बढ़ने वाला है. हेवी रेनफॉल भी बढ़ेगा, हेवी रेनफॉल का भी स्पेशल डिस्ट्रीब्यूशन बढ़ सकता है पर्टिकुलरली ऑन 6th and 7th ऑफ सितंबर. तो इसके कारण अगर हम आज का जो वार्निंग इशू किया है IMD ने वो देखेंगे तो फर्स्ट डे को यानी कि 1 सितंबर को और 5th सितंबर को आइसोलेटेड जगह पे हेवी रेनफॉल का वार्निंग दिया है. और 6th और 7th और इवन अप टू 8th ये इंक्रीज एक्टिविटी कंटिन्यू रहेगा 5th सितंबर के बाद. सो इट इज़ रिक्वेस्टेड दैट
please be regularly updated with the warnings in coming days. जैसे ही सिस्टम को हम जो सिस्टम फॉर्म होने के चांसेस है 5 सितंबर को, उसको कंटिन्यूसली उसके प्रोग्रेस के बारे में वॉच कर रहे हैं. कोई भी चेंजेस है तो दैट विल बी अपडेटेड एज चेंज इन वार्निंग, सो प्लीज बी रेगुलरली अपडेटेड विथ वार्निंग्स इन कमिंग डेज. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि गोवा 365च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ही आमची वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट. कोरोनाच्या काळात जतनाय गरजेची. दवरया सोशल डिस्टन्स, वापरूया मास्क, सांबाळुया भलायकी. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.